नमस्कार आणि ओकार परत एक फावट अपडेट घेऊन तुमच्या मुखार आयिल्ले आसा. ही अपडेट जे आमचे तनया परब आसा जे असिस्टंट कंटेंट रायटर तांचे कडल्यान आमी ही जे अपडेट आसा तुमच्या मुखार घेवन येतले. जे सेंट्रल पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसा तांच्यांनी एक नियम हाडिल्ले आसा. जे रेस्टॉरंट आसा, हॉटेल्स आसा हांच्या खातीर काही नवीन नियम हाडिल्ले आसा. म्हणजे तांच्या खातीर जे रजिस्ट्रेशन नियम आसा ते आसतले. कितें एक्झॅक्टली नियम आसा ताचे बद्दल जाणा जावन घेवया. तनया सांग, आयची ही खबर कितें आसा ती? सो जे हॉटेल्स आसात, बँकेट्स हॉल आसात, रेस्टॉरंट्स आसात, तांच्या खातीर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान एक नवीन नियम लागू केल्यात. ते तांकां फॉलो करचे पडटले. कितें आसा हे नियम, म्हाका सामकें सांगपाक शकता तूं? सो जर तांचे हॉटेल्सांचे किंवा व्हडल्या व्हडल्या हेंचे रिसॉर्टांचे जर 300 परस चड रूम्स आसात जाल्यार ते रेड कॅटेगरीन येतात. सो सगळ्यात पयलीं ही कॅटेगरीज ज्यो आसा, रेड, ऑरेंज किंवा ग्रीन कॅटेगरी आसा, ती कितें आसा ती म्हाका पयलीं समजून सांग. तर रेड कॅटेगरी जी आसा तिंकां चड प्रदूशण करपी आस्थापनां भितर येतात. सो तांकां जे पोल्युशनचे जे नियम आसात सामके पाळचे पडटात. म्हणजे चड खर पोल्युशनचे नियम आसता ते पाळचे पडटले आनी चड प्रदूशण करपी ज्यो आस्थापनां आसा त्यो तितूर येता. ओके, ताज्या उपरांत ऑरेंज हांकांय तितलेच महत्वाचे, तेंच्यांनी बी रुल्स पाळपा जाय पोल्युशनाचे. पूण ते रेडा उपरांत म्हणजे जितले तांकां नियम जे आसा ते मातशे वेगळे आसतले. पूण रेड हे सगळ्यात चड हितूर, मागीर येता ग्रीन आनी व्हायट अशें आसा न्ही. ओके, सो हे जाले कलर वायज जे नियम पाळचे पडटा किंवा तांकां कलर वायज जे कॅटेगरीज दिल्ले आसात ते. आतां म्हाका सांग, हॉटेल्स आनी रिसॉर्ट जशें तुवें उदर सुरू केल्ले, खंयचे खंयचे हॉटेल्सांक कितें कितें नियम आसा ताजे बद्दल? जी व्हडली रिसॉर्ट्स आसात, हॉटेलां आसात आनी तेंचे जर 300 परस चड रूम्स आसात जाल्यार ते रेड कॅटेगरीन येतले. आनी ह्या रेड कॅटेगरींतून तांकां नियम जे आसात, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान जे नियम घातले ते सारके पाळचे पडटले. सो हे आतां परत अप्लाय करचे पडटले नियमा खातीर किंवा जे सर्टिफिकेट्स आसा त्यो परत घेवच्यो पडटल्यो. 300 परस चड आसा तांकां ह्या कॅटेगरीन घेवच्यो पडटल्यो. येस, ह्या कॅटेगरीन तांकां हे घेवचे पडटले. त्याच उपरांत जर तुमचे 21 किंवा 300 मेरेन जे आसात, त्याच्या वयरचे आसात, ते ऑरेंज कॅटेगरीन येतात. 21च्यान सुरू जातात ते रूम्स. ओके, तुमच्या रिसॉर्ट्सांनी जर 21 परस चड रूम्स आसात ते ऑरेंज कॅटेगरीन येतले. तांकांय सेम रूल आसा. बट असो नियम आसा की तुमी जर नियम सारके पाळटात, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे नियम सारके पाळटात जाल्यार तुमी रेड कॅटेगरींतल्यान ऑरेंज कॅटेगरीन सुद्दां येवपाक शकतात. 21 आनी 300 पर्यंत हे ऑरेंज कॅटेगरीन येता. बाकीचे कॅटेगरीज खंयच्यो आसा ज्यो हॉटेल रिसॉर्टाक लागता ताजे बद्दलूय थोडें कितें सांग. जे बारीक आसात, धाबे म्हणपाचे किंवा बारीक रेस्टॉरंटां आसात जिंची सीट्स कमी आसात, ते व्हायट आनी ग्रीन कॅटेगरीन येतले. तांकां पर्यावरणाचो चड हे लागना, बट तेंच्यांनी पाळपाक जाय. ओके, आनी आतां आमचे इटरीज आसता, कॅटरिंग्स आसता, ढाबे आसतात, तांचे सीट्स प्रमाण आसता. सो तांचे कशें, जर तुमचे 200 परस चड सीट्स आसात जाल्यार तुमी ऑरेंज कॅटेगरीन येतात. आनी सिटींग कॅपॅसिटी बद्दल उलयता. जंय तुमी खंयच्या रेस्टॉरंटान गेले आनी थंय जर 200 पेक्षा चड जर सिटींग एरियाज जर आसा जाल्यार तो रेड कॅटेगरीन आसतलो हें सांगपाचो. मागीर ऑरेंज येता दुसरो. रेड ऑर ऑरेंज डिपेंडींग ऑन कशें ते दवरतात, मॅनेज करता आपले जो कचरो आसा किंवा बाकीच्यो गोश्टी कशें मॅनेज करतात ताजेर डिपेंड आसा. मागीर येता बँक्वेट हॉल्स आनी जे हॉल्स आमी पळयतात, मॅरेज हॉल्स बीन सगळे पळयतात, तांच्या खातीर कितें आसा? जे आमचे बँकेट्स हॉल्स आसात, मॅरेज हॉल्स आसात, तांकां तेंचें वर्गीकरण एरिया वायज केल्या. 2000 पेक्षा चड एरिया तेंची आसा, स्क्वेअर मिटर एरिया चड आसा जाल्यार ते ऑरेंज कॅटेगरीन पडटले. तशेंच मध्यम आसा ते मिडलान पडटले. ओके, एक तर तांकां ग्रीन दितले डिपेंडींग ऑन देअर एरिया जो तुमचो आसा, कारण तितून नॉयज पोल्युशन आसतलें किंवा बाकीच्यो गोश्टी आसतल्यो, हाज्या वयल्यान तुमच्यो ज्यो कॅटेगरीज आसात त्यो ठरतल्यो. परत एक फावट सांगपाक सोदता, न्यू जे नियम आसा ते सेंट्रल पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड जे आसा तांच्यांनी लागू केल्ले आसा. खास करून जे हॉटेल रिसॉर्ट्स आसा तांच्या खातीर जर तांचे रूम्स जे आसा ते 300 परस चड जर आसा जाल्यार तुमी रेड कॅटेगरीन येतले. 300 पेक्षा जर कमी आसा जाल्यार ऑरेंज कॅटेगरीन येतले. आनी बाकीचे जे नंबर्स आसा ते तांच्या सायडीचेर तांच्यांनी दिल्ले आसात. तशेंच जर तुमचे धाबा, रेस्टॉरंट जर आसा जाल्यार तुमचे समजा 200 पेक्षा जर चड सीट्स आसा, बसपाची जे सीट आहा ताज्या प्रमाणे आसा जाल्यार ते रेड कॅटेगरीन येतले. कारण तांचो तितलोच पोल्युशन आसा तो वाडटा. तो मागीर बाकीचे म्हणजे
वेस्ट जावं किंवा बाकीच्यो गोश्टी जावं हाज्या खातीर हे नियम लायिल्ले आसा. आनी बँक्वेट हॉल किंवा जे हॉल्स आसतात जे आमी फंक्शन्स करता थंयसर एरिया वायज डिवायड केल्ले आसा. रेड कॅटेगरी, ऑरेंज कॅटेगरी, ग्रीन कॅटेगरी आनी व्हायट कॅटेगरी. म्हाका दिसता ही एक अपडेट आसा जी हॉटेल ओनर्स, रिसॉर्ट ओनर्स, रेस्टॉरंट ओनर्स आनी बँक्वेट हॉल ओनर्सां खातीर खूब म्हत्वाची आसतली. आनी ताज्या प्रमाण तांचें जें सर्टिफिकेशन आसा तें जातलें सेंट्रल पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हांच्या तर्फे. देव बरें करूं तनया, तुमी म्हायती दिली म्हणून थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू. तुम्ही पळयतात GNH. Empowering tribal entrepreneurs in Goa. The GTEGP scheme by EDC Limited provides financial assistance to support self-employment and business ventures among tribal communities. Age limit 18 to 45 years. Project cost up to 25 lakhs. 40% capital subsidy. Margin just at 5%. Call today 7720047279. Apply today at EDC to grow your business.